नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयच्या 1284 मतदान केंद्रांचेर काल जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर 70.81% मतदान जालां अशी माहिती राज्य वेंचणूक कार्यालयान दिल्या. उत्तर गोंयांत 72.66% जाल्यार दक्षिण गोंयांत 68.93% मतदान जालां. ह्या वेंचणुकेंत सगळ्यांत चड मतदान म्हळ्यारूच 88.29% मतदान लाटंबरसे मतदार केंद्राचेर जालां, जाल्यार सगळ्यांत उणें मतदान दक्षिण गोंयांतल्या नावेली 55.29% इतलें मतदान जालां. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत 2,95,720 दादल्यांनी जाल्यार 3,29,059 बायलांनी तशेंच 2 तृतीयपंथी मतदान केलां. 6,15,581 मतदारांनी जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर मतदान केलां. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर दक्षिण गोंयांतल्यान 25 जिल्ला पंचायत वांगडी वेंचून काडपा खातीर काल जाल्लें मतदान सविस्तकायेन तशेंच वायट घडणुके विना जालें. काणकोण, केपें, सांगें, धारबांदोडा आनी फोंडा ह्या 4 तालुक्यांत जाल्लें मतदान 70 ते 75% इतलें जाल्लें आसून साश्टी आनी मुरगांव तालुक्यांत जाल्लें मतदान 60 ते 62% लागसार आसा. काल सकाळीं 8 वरां सावन मतदान सुरू जाल्लें, मात पयल्या 2 वरांत फकत 10% इतलेंच मतदान जाल्लें. दनपारच्या उपरांत ह्या मतदानात नेट आयिल्लो. ह्या मतदानात कांय जाणट्यांनी मतदान केंद्रांचेर येवन मतदान केलें. अशा मतदारां खातीर व्हीलचॅराची तजवीज केल्ली. दक्षिण गोंयांत खंयचेय सुवातेर कसली वायट घडणूक घडली ना अशी माहिती दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा हांणी दिली. भारत विकास परिशद आनी हर घर सावरकर योजना पुणे हांच्या संयुक्त जोड पालवान आयज 21 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा सांजे वेळा 4:30 वरांचेर दिवचले हांगा श्री छत्रपती शिवाजी महाराज शाळा संकुलान स्वातंत्र्यवीर सावरकर हांचेर बरयल्ल्या लेखनांचेर आधारीत एक खास कार्यावळ जातली. ह्या सोहळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हजर आसतले. मानाचे सोयरे म्हणून केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट तशेंच दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हजर आसतले. श्री सात्विकी सावरकर हे मुखेल वक्ते म्हणून हजर आसतले. रसिकांनी व्हडा संख्येन हे कार्यावळीक हाजीर रावचे असो उलो दिवचल भारत विकास परिशदेन मारला. नाताळ तशेंच नव्या वर्साच्या हंगामांत आनी चडांत चड पर्यटक गोंयांत येवपाच्या काळांत गोंय राज्य फळफळावळ महामंडळ सोमारा सावन भाजीपाल्याची खरेदी सुमार 20% वाडयतले अशी माहिती महामंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. कांदो, बटाट, टोमाट अशा गरजेच्या वस्तूंचेर खासा लक्ष दिलां. गोंयांत पुरवण केल्ल्या भाजये खातीर बेळगावी बाजारांत विक्रेची मर्यादीत दीस पळोवन हो उपाय आंखला, जंय फकत बिरेस्तारां आनी शुक्रारां भाजयेची पावणी जाता. गरजेच्या भाजयेचेर दर वाडचे नात अशें तांणी सांगलें. नाताळाच्या दिसांनी भाज्यांक जरी वाडटी मागणी आसली तरी भाज्यांचे दर वाडचे नात हाची जतनाय गोंय राज्य फळफळावळ महामंडळान घेतले अशें जाळवणदारांनी सांगलें. दूरदर्शनाच्या नेटवर्कान 28 प्रादेशीक पातळीचे चॅनल आसात जे आपापल्या प्रादेशीक भाशांनी कार्यावळी प्रसारीत करतात. ऑल इंडिया रेडिओ देशभरांतल्या आपल्या 112 प्रादेशीक चॅनलांतल्यान 23 मुखेल भाशांनी कार्यावळी प्रसारीत करतात. प्रेक्षकांची गरज आनी लोकसेवेचे उद्दिश्ट मतीन दवरून प्रादेशीक भाशांनी नवे कार्यक्रम सतत सुरू आसतात. केंद्र सरकाराचे प्रसारण मुळावी बांदावळ आनी विकास येवजणे खाला प्रसार भारतीचे आधुनिकीकरण आनी सुदारणा करपाचें काम हातांत घेतलां. दूरदर्शन आनी अखिल भारतीय रेडिओचेर उत्पादनां, उपकरणां, स्टुडिओ सुविधा, प्रक्षेपक आनी डिजिटल प्रसारण मुळाव्या साधन सुविधांचो आधुनिकीकरण करपाचेर ह्या येवजणेचो भर आसा. प्रसारण क्षेत्रांतल्या तंत्रीक उदरगतीन लागून प्रसार भारतीच्या कंत्राटी नेमणूक धोरणा प्रमाण भरती वरवीं बदलपी मनीसबळाची गरज पुराय जाता. ही नेमणूक केंद्राच्या गरजे प्रमाण जाता. दूरदर्शनान 65 कार्यावळी निर्मिती केंद्रां आनी ऑल इंडिया रेडिओ हांगा 230 केंद्रां आसून कार्यावळी निर्मिती खातीर स्टुडिओ सुविधा आसात. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण काल पणजेंत चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 17 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. दादल्यांच्या 19 वर्सां सकयल्या आशियाई करंड 2025 सर्तीन आयज सकाळीं दुबयच्या ICC अकॅडमी मैदानाचेर जावपी निमणे मॅचीत भारत
आनी पाकिस्ताना संघा आड खेळ जातलो. भारतीय वेळा प्रमाण सकाळीं 10:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.